तुमच्या जर घरान कोणाक डायबिटीस आसा, आवय बापाय आजा म्हणजे ब्लड रिलेशनान, जाल्यार खूब चान्सेस तुमची जर डायट आनी लायफस्टायल सारकी ना जाल्यार तुमकां डायबिटीस जावपाक शकता. दुसरें म्हणजे तुम्ही जर फास्ट फूड जंक फूड खाता, एक्सरसाइज करना, कळ्ळें, कॅलरीज चड घेता आनी हेजो सगळो मागीर एडवर्स इफेक्ट जावन तेजो पॅनक्रियासाचेर इफेक्ट जाता आनी मागीर डायबिटीस जावपाक शकता. कळ्ळें. सो ही मेन कारणां आसात. सो डायबिटीज कंट्रोलान येवपा खातीर कितें करपाक जाय, एक्सरसाइज आनी डायट आनी लायफस्टायल इज मोस्ट इम्पॉर्टंट. तेजेर जर उलोवपाक वचत जाल्यार खूब टायम वचो. डायबिटीज म्हणजे कितें सिमटम्स कितें आसतात, डायबिटीज शुगर वाडली जाल्यार कितें कितें करता. तुमकां खूब जाणांक डायबिटीजाक सांगा, शुगर जर तुमच्या रक्तान वाडली जाल्यार कितें कितें सिमटम्स जाता, तुमकां कितें दिसता. डायबिटीज, दुसरे डोळे विजन कमी जाता, तिसरे हार्टाचो प्रॉब्लेम जाता, ऑटोमॅटिकली प्रेशर वाडटा तुमचो, युरीन किडनीचेर प्रॉब्लेम जाता, आर्थरायटीस म्हणजे बोन्स जे आसा आनी हाडां आसा तुमची ते हाडां वीक जाता. सो मातशी याद दवरा, डायबिटीज आसा जाल्यार लायटली घेवं नाका. 7 डिसेंबराक तो 3 म्हयने मेरेन चालू उरतलो. सो आमकां कितें जाय, 2025 म्हणजे टीबी दुयेंस आमकां ना करपाक जाय. नवीन टीबी दुयेंस आमकां आनी मेळपाक जायना, किंवा टीबी दुयेंसा खातीर जे लोकांची डेथ जाता ती आमकां कमी करपाक जाय, बंद करपाक जाय. ते कोणाच्या हातान आसा, सगळ्यांच्या. सो ताका लागून एक कॅम्पेन सुरू केल्ली आसा, 100 डेज टीबी कॅम्पेन. आतां सगळ्यांनी टीबी स्क्रीन करपाक जाय, तपासणी करपाक जाय आपली स्वताची. आतां कोणें करपाची, जांकां खोकली 2 आठवडे वयर आसात त्या लोकांनी, त्या पेशंटांनी फिवर येतात, कंटिन्युअस फिवर येतात थांबनाच, मागीर रातचे आमकां घाम येतात त्या पेशंटांनी, चेस्टान पेन जाता तांकां, तांच्यांनी मागीर आमकां श्वास घेवपाक त्रास जाता, अडकळी येता श्वास घेवपाक. वेट लॉस आमी कांयच करूं ना, पूण हळूहळू आमी पळयतात की आमच्या आंगातले शरिरातले जे वजन जे आहा पळय कमी कमी जायत आसा, कांयच हेच ना, कसलेंच कारण नासतना. ओके. त्याच बरोबर लॉस ऑफ एपेटायट, आमकां खावपाक घेवपाची इच्छा कमी कमी जायत वयतली. आमच्या आवडीचें जेवण सुद्दां फुडें दिलें तें आमकां रूच ना खावपाक. तुम्ही सारखी घेतो, टीबी 2 तरेचे असता, एक पल्मनरी आणि एक एक्स्ट्रा पल्मनरी. पल्मनरी म्हणटकूच जे आमच्या एका लंग्साक जाता पळय ती खूप खोकली असता, हे येता, कफ येता, ते खातीर आमी टेस्ट करता, ताचेर कळटा आमकां. दुसरी जशी की सरान सांगली गुटा बी येता, तेका एक्स्ट्रा पल्मनरी म्हणटा. गुटा येता म्हणल्यार खंय तुका टीबी आनी खंय खंय जावं शकता, हाडांक जाता, गर्भपिशवेक जाता, बायलांच्या पोटान जाता, कळ्ळें न्ही. सो ह्या भागान टीबी जाता तेका एक्स्ट्रा पल्मनरी म्हणटात. सो ही एक्स्ट्रा पल्मनरी आसा. फक्त आमची नाकटां आसा पळय, नाकटां आनी जर केस सोडले न्हू जाल्यार शरिराच्या खंयच्या भागात टीबी जावं येता, इवन दोळ्याक सुद्दां. ओके. सो पल्मनरी आनी एक्स्ट्रा पल्मनरी हेतून ट्रिटमेंट आसता 6 म्हयन्याची आनी 9 म्हयन्याची. सो 6 म्हयन्याची ट्रिटमेंट घेवन आनी 9 म्हयन्याची ट्रिटमेंट घेवन फूल क्युअर जाता, कळ्ळें न्ही. ह्या दुयेंसांतल्यान भायर सरपाक मेळटा, कळ्ळें. सो तितूरूच उरना. सो त्या खातीर मोस्ट इम्पॉर्टंट कितें, टेस्टींग आनी ट्रिटमेंट. सो टेस्टींग जशी की सरान सांगलें गाळवार करता म्हणून, पूण सॅम्पल जे आसा न्ही तुमकां गाळवार वचपाची गरज ना. हांगाच आमी तुमकां कंटेनर दिता, कशें कलेक्ट करप, 2 सॅम्पलां आसता ती कशी कलेक्ट करप हें सगळें तुमकां सांगता. आनी हांगच्यानूच ते सॅम्पल आमी मागीर कितें करता, डिस्ट्रिक्टान हें करता, सेंड करता. आनी तो जो रिपोर्ट येता न्ही तो तुमकां कलेक्ट करपाक वचपाची सुद्दां गरज ना. तो रिपोर्ट न्ही आमी हांगाच, म्हणजे आमचो स्टाफ आसता तो वचून कलेक्ट करता, तुमकां आमी फोन करून इन्फॉर्म करता. त्याच्या वायज मागीर ट्रिटमेंट आसता, ती ट्रिटमेंट तुमी घेतकूच जालें. प्लस घरातले जे बाकीचे आसा न्हू तेंचे टेस्ट करता. सो हो 100 डेज कॅम्पेन आसा तो टील मार्च मेरेन आमचो आसतलो. आतां ह्या दिसांनी पळय सगळ्यांक खोकली थंडी आसता. सो नॉर्मल थंडी जाली, खोकली जाली, स्कुटन धाडले, टेस्ट केले म्हणून टीबी जाता तशें न्ही, कळ्ळें न्हू. तिचे सिमटम्स आसा, सायन सिमटम्स आसा, सगळे हाज्या प्रमाणे की आमचे दोतोर आनी घरान तुमकां सांगले. ओके. त्या प्रमाणे जर थंडी आसा, सिमटम्स तुमकां कितें दिसता जाल्यार प्लीज सांगात आमकां, त्या प्रमाणे आमी तुमकां गायड करता आनी सांगता. My name is Dr. Swati Anvekar. I am deputed as Community Health Officer from Ayush Department at AAM Sub Health Center Moira. Okay. So today is Friday. Regularly on Fridays we have our regular OPDs at Sub Center Moira. So during our regular OPDs or whenever we get a chance and people come to our sub center, what we do is we guide and give information to all the patients or people who are there on various health topics.
So today being an OPD day, we make it a point that we take a yoga sessions also here. On every Friday in the morning, yoga instructor comes and takes yoga sessions for all the patients. And secondly, we give information on any health issue. Like today, we guided the patients on diabetes. So we told them what is diabetes, how patients get diabetes, what are the causes, signs and symptoms if the patient is diabetic, what signs and symptoms they get, okay. Also what treatment they should take. And sometimes what happens, patients feel that after taking medicines for 2-3 months, when the sugar levels come to normal, on their own they stop the medicines, and then when they come back again, the situation is worse than before. So we also guide them that they should not be their own doctors. They should take the opinion or consultation of the doctor, and then they should see that whatever doctor tells them regarding the medicine, according to them, they should change the dosage, not on their own. Similarly, now 100 days TB eradication program is going on, campaign is going on from health department. So today we guided the patients on tuberculosis also, like what is TB, how you all can catch TB, okay, what are the signs and symptoms, what precautions a person should take if he has the TB or tuberculosis, okay. Similarly, importance of diet also we told them. And normally what happens, medicines is a part where patient is very reluctant to take the TB medicines on long term, because TB medicines has to be taken at least for 6 months, 9 months or a year, according to how it's prescribed. And patients, what they think, if they take the medicines for 1 month, they feel that they are cured because the signs and symptoms are reduced now. If a patient is taking medicine for 1 month regularly, he will gain weight, his appetite will be okay, he will not have fever, cough, and all those symptoms will reduce. And most of the patients, because of lack of knowledge, what they feel that I am okay now, I am fit and fine, and I don't want to continue the medicine. But it is why to take the medicines unnecessarily, because TB medicines also are very strong medicines, equivalent to chemotherapy. So they discontinue the medicines, and then what happens is they might come with the more severe symptoms, and also drug resistance can be there in most of the cases, wherein the patient has to again start the medicines from zero, and a higher dose medicine where the side effects will be much more. So my role here is to guide the patients with regards to all the health issues, and in general, not even the health issues, in surrounding there are many issues in Moira, like we have if there is dengue, malaria going on in any areas here. Similarly, sewage problem, garbage problem, we address all these problems here, and we see to it that Sub Health Center Moira is providing as far as possible good services to all the villagers and residents of the village to take care of the health, okay. खंय चलोंक तरी आसतना आमकां टायर्डनेस फील जाता, काही लक्षणां आसा, स्वेलिंग इन नेक, हांगासर जे मान आसा पळय घुटा कशी येवपाक शकता, ओके, ही काही लक्षणां आसा. त्याच बरोबर आनी खंयचे पेशंट तपासणी करूंकूच जाय तांच्यांनी, जे टीबी पेशंट आहात तांच्यांनी ते करूंकूच जाय. त्याच बरोबर जे तांचे फॅमिली मेंबर आसा तांच्यांनी तपासणी करपाक, आनी सर भोंवतणी तांच्या आसपास जे मेंबर आसात लोक आहात तांच्यांनी, हाऊसहोल्ड जे सर भोंवतणी लोक आहात तांच्यांनी तपासणी करपाक जाय. खुबशे लोक आहात तांचे वजन कमी कमी जायत आसा, मालनरिश, आंगानूच भर नासते. टीबी आसा वखदां जर सारकी घेयना, कित्याक बरेचशे पेशंट कितें करतात, टीबीची वखदां सुरू केल्या उपरांत एका म्हयन्या भितरूच पेशंटाक बरें दिसपाक लागता, तेजे सगळी म्हणजे सगळी टेस्ट नेगेटिव्ह येता, भूक लागता, सगळें वजन वाडपाक लागता, जोर बी सगळें कमी जाता. पण पेशंटाक दिसता आपूण बरो जालो 1 म्हयन्याचें वखद घेवन. पण टीबीचो जो ट्रिटमेंट आसा तो 1 वर्सभर डॉक्टर सांगितलो, ज्या प्रमाणे डॉक्टरान गुळयो तुका घेवपाक सांगल्या त्या पेशंटाक तश्यो तेणें घेवच्यो पडटा. आनी जर तो मदींच 2 म्हयन्यांनी 3 म्हयन्यांनी म्हयन्यान जर वखदां बंद करीत जाल्यार परत ते दुयेंस चाळवता, आनी
डबल प्रमाणात ते वाडटात. त्याच भायर जी वखदां पयलीं दिल्ली आसता मायल्ड डोसान ती लागू पडना, ताका रेजिस्टंट जाता, ती वखदां लागू पडना आनी खर वखदां दिवची पडटा, हाय डोस दिवचो पडटा, कळ्ळें न्ही. सो ताका लागून जर कोण असो मनीस तुमच्या वळखीन आसा जाका TB आसा, वखदां चालू आसा आनी तो वखदां सारकी घेयना, कित्याक गव्हर्मेंटान तुका गाळवार फुकट वखदां मेळटा, हांगाय आमी दितात फुकट वखदां. तीच वखदां तुमी फार्मासीन हाडपाक गेल्यार हजारांनी रुपया पडटा म्हयन्याच्या वखदां, कळ्ळें न्ही. सरकारान स्वयंपूर्ण स्पेशल ड्राय अंडर आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोयच्या अंडर ही कॅम्प आयोजित केल्या. सगळ्या लोकांनी खास करून बेनिफिशियरी लोकांनी तो फायदो घेवचो असो सरकारचो उद्देश आहे. त्या निमतान हे ड्रायव्ह दवरलेली आहे. आयज आमच्या पंचायत मंडळ पंचायतीन 10 ते 4 मेरेन आसतलो. सगळ्यांनी याचो फायदो घेवचो. आमचे विनंती करता की पयले सगळे सगळे आमचे अधिकारी डिपार्टमेंटाचे तांकां फुलां दिवन तांचो स्वागत करतो. म्हणजे आता एक क्रिसमस जालो पण न्यू इयर आणि या बोवाळात एक 2 दिसांनीच आमकां प्रोग्राम आयोजीत करचो पडलो. एक शॉर्ट टायमान तितलो तो अरेंजमेंट करपाक आमकां जाता पळय हेल्थाक आमच्या काय हें दिवंक ना गव्हर्मेंटान की हांगा प्रोग्राम आसा ती म्हणटात की आमकां खबर ना, तालूच आमकां खबर आनी खंय प्रोग्राम करपाक काय खबर तरी सुद्दां ते सकाळी फुडें आमी एका म्हणटा की हे आहा प्रोग्राम तुमी येवची ती येयल्ली आसा. 8 दीस तरी गव्हर्मेंटान आमकां दिवपाक जाय ते प्रोग्रामाक अरेंजमेंट करपाक जाल्यार ती व्यवस्था करपाक. म्हणजे हे गव्हर्मेंट अचानक वापरता आनी एक पंचायतीकूय टायम दिनात. पण तुमकां आतां आमी लोकांक सगळ्यांक सांगूंक शकले ना. जर ह्यो प्रोग्राम लोकां खातीर जाता जाल्यार लोकांक सगळ्यांक खबर आसची. तरी गव्हर्मेंटान एक 8-10 दीस आमकां पयलीं इन्फॉर्म करपाक जाय की बाबा प्रोग्राम करपाक जाय पंचायतींनी. आनी ह्या ते घाई गडबडीन जे प्रोग्राम आमी आतां केल्लो आहा तरी जाता तितल्या पडटली. आमी लोकांक सांगलेलें आमच्या ग्रुपाचेर सगळ्यांक इन्फॉर्म केल्लें आहा आनी तुमी सगळ्यांनी मातशें तांकां हे करून घेवचें आनी काम करून घेवया आमी. आमच्या सरकारान आता तुमकां फॅसिलिटीज दिवपाक खातीर आता फूड्स एंड ड्रग्स कदंबा ट्रान्सपोर्ट स्मार्ट कार्डाचे वरवीं तुमकां माहिती दिवपाक आनी तुमचें रेजिस्ट्रेशन करपाक सुद्दां लोकांक हांगा तुमच्या दारा कडेन धाडल्या. प्लस तुमकां आतां वुमन एंड चायल्ड आनी फूड एंड ड्रग्सूय आसा तिमी ते पॅकिंग रेजिस्ट्रेशन आणि दुसरे स्किमी वरवीं तिमी सांगतले तुमकां. आणि फूड्स एंड वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन तिमी गृह आधार लाडली लक्ष्मी आणि ते भाग्यलक्ष्मी योजना आणि
मातृवंदना योजना आणि आदी स्किमाचे वरवीं तुमी सांगतली आनी तुमचे रजिस्ट्रेशन वय तुमकां आदार दितले करपाक आमी खूब बागी की सरकार आमचे इतले आमचे केअर करता आनी आमकां सारके घरा कडेन आमचे पंचायतीन आमकां ऑफिशियल्स धाडटा हे रजिस्ट्रेशन बी करपाक ही सुविधा आमकां फावो ते भशेन वापरूंक आमकां आतां एक चान्स आसा आमी मागता की तुमी हेचे टेक एडवांटेज ऑफ दीस ऑपॉर्च्युनिटी and you come ahead and just do whatever schemes are beneficial to you. This is our request and we hope that it will be of great use to you in this panchayat. Thank you. कदंबान स्मार्ट ट्रान्सिट कार्ड म्हणून इंट्रोड्यूस केला ते म्हणटले हांव तेजी बेनिफीट म्हटल्यार ते कॅशलेस ते रिचार्जेबल ते म्हणटले हांव डिस्कावंट मेळता आनी युसेज ट्रॅकिंग कॅशलेस म्हणजे आतां जेन्ना तुमी ट्रॅवल जाता तेन्ना तुमी पयशे दिता कंडक्टराक आनी सुटे पिटे तुमी मागता पयशे ते केन्ना दिवपाक मातशें कुस्तार करता तुमी रावचें पडटा तो हे तुमी कार्ड केले जाल्यार ते टॅप करूंक जाता तेजे ATM मशिनाचे कंडक्टराचे आनी ते पयशे आपशीच डिडक्ट जातले रिचार्जेबल आतां तूं जेन्ना कार्ड नेवय करताय 150 रुपया तेजी किंमत पूण ते कार्ड तुका फ्री मेळटा कित्याक 150 रुपया तुका म्हणटे ट्रॅवलिंगाक घालचें पडटा तूं आतां सद्दां ट्रॅवलिंग जाताय जाल्यार तुवें मागीर जाय तितले पयशे चार्ज करूंक जाता तुका म्हणटे डिस्कावंट मेळटा 4 तरेची कार्ड आसा ते जनरल कार्ड तुमचे सगळे फॅमिलीनी उजार करूं जाता ते कार्डार म्हणटले नांव आनी फोटो ना घोव बायलांनी भुरग्यांनी आनी कोण सिनियर सिटीजन सगळ्यांनी उजार करूं जाता आनी ताका 10% डिस्कावंट एज एंड वन तूं ट्रॅवल जाता तुका 10% डिस्कावंट मेळटा दुसरें म्हणटा ते सिनियर सिटीजन आनी तिसरे स्टुडंटाचे कार्ड ते म्हणटे तुका 50% डिस्कावंट मेळटा तांकां म्हणटे फोटोग्राफ आनी नांव आसता तांकां तेच मनशांनी उजार करूंक जाता पूण एज एंड वेन ते मनीस ट्रॅवल जाता तांकां 50% डिस्कावंट आनी सो ते म्हणटा ते फिजिकली डिसेबल तांकां म्हणटलें हांव फ्री कार्ड ते तो हे 4 तरेची कार्डां आसा हे आतां तुका कार्ड खोलूंक जाय जाल्यार वेबसायट आसा कदंबाची ते वेबसायटीर तुमी वचूंक जाय ती वेबसायट म्हणजे आतां cashless.kTCL.goa.government.in सगळे स्मॉल लेटर्स ते गेले उपरांत तुवें तुजें म्हणटलें नांव घालचें पडटा आनी तुजो म्हणजे फोन नंबर तुका OTP येता मागीर तो OTP घालचो पडटा तो घातले म्हणटच तुमी फॉर्म येता ते फॉर्म ते तुजें नांव तुजें कितें तूं आतां सपोज सिनियर सिटीजन तर सिनियर सिटीजनची ID कार्ड आसा ती लावंक जाय तूं स्टुडंटाची ID आसा ती लावंक जाय आनी तूं सपोज जनरल जाल्यार तुवें तुजें आधार कार्ड ड्रायव्हिंग लायसन्स वोटींग कार्ड लावंक जाता आनी तूं सपोज आतां फिजिकली डिसेबल जाल्यार तुजें ID कार्ड आसा तें नाल्यार कसलेय दुसरे डॉक्युमेंट लावंक जाता ते सगळे केले पूण पेमेंट करूंक जाय पेमेंट ऑनलायन पेमेंट ओन्ली GPay कॅश पेमेंट करूंक जायना ते पेमेंट करून ते हे करूंक जाय ते कार्ड जाले म्हणटकीर तुका मागीर एक मेसेज येता सक्सेसफुली अपडेटेड म्हणून ते मागीर मेसेजीन जाले पण ते मागीर ते हे उजार कोण आतां फकत तुका सिनियर सिटीजन आनी स्टुडंटाचे कार्ड आनी फिजिकली डिसेबल ते 2 ते 3 दीस लागता की तेजेर म्हणटलें हांव तुजो फोटोग्राफ आनी नांव प्रिंट जाता तुजो नियरस्ट सेंटर आतां हिंगा मोयराचो सेंटर म्हणटा तो म्हापसा ते म्हापसा म्हणटले ते आतां हे जे कार्ड इश्यू करता टिकेट इश्यू करता आनी ते पास सिस्टम तेंच्याशी वचून तुवें ते घेवं जाता ते कार्ड तो थिंगासो तुका 2 ते 3 दीस लागतले आतां जनरल कार्ड जाल्यार आतांच आमी करून तुमकां सोमतें दिता ते मागीर तुवें सोमतें बी केलें म्हणटकीर उजार करूंक जाता हेका आतां कोणाक फायदो येयलो हे कार्ड आतां सगळ्यांक फायदो कित्याक म्हणटा ते तुमकां कॅशलेस तुमकां म्हणटली सुट्याची पयशांची गरज ना हे दिवपाक एक कंडक्टराक दुसरें तुका जाय तेन्ना रिचार्ज कर ताका वॅलिडिटी ना फकत स्टुडंट कार्डाकूच 1 वर्साची वॅलिडिटी आसा वेज हे कार्ड तुमी केले तुमी सद्दां तूं ट्रॅवल जायना बसीन सो डजंट मॅटर पण तुमी जेन्ना ट्रॅवल जाता कार्ड तुमी उजार करपाचें आनी ते ट्रॅवल जावपाक कित्याक ती वॅलिडिटी ताका ना हे कार्डाक तुमची आनी दुसरें म्हणटलें हांव ते तुका डिस्कावंटूय मेळटा एज एन वेन तूं आयज गेलो तुका 10% डिस्कावंट जनरलाक स्टुडंटाक आनी तांकां 50% सो कदंबा तशी डिस्कावंटूय तांकां दिता न्हू आनी दुसरें म्हणटलें तें तुमकां सोंपें जाता आनी इजी जाता तेजें करपाक I'm Nalin Disa, Food Safety Officer from Food and Drugs Administration. My colleague Sujata Shetgaonkar from Food and Drugs Administration, Food Safety Officer. Here we are here to help
under the initiative of Atmanirbhar Bharat, we are here in Moira Panchayat to help the people obtain a FSSAI license or a registration certificate, because it is an online application. We have come here to help people who are starting food businesses, where food is prepared and put for sale. That is a food business. So here we help the people in applying for a license. Different food businesses have different categories. So explaining the people for various food categories what is the type of business required, what are the documents required, what is the procedure to apply online, and food safety and hygiene to be followed. So helping people with applications, online applications. That's why the Directorate of Food and Drugs Administration and Deputy does here under the Special Drive Initiative campaign. माझे नाव किशोरी मांद्रेकर, हांव मुख्य सेविका डायरेक्टरेट ऑफ वुमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंटासून आयज आमचो प्रोग्राम हांगासर आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवाच्या अंडर आमी आयज आमच्यो ज्यो डिपार्टमेंटाच्यो स्किमी आहा त्या सगळ्यो स्किमीच्यो डिटेल्स घेवन येयला. सो आमी मोयरा पंचायतीन आयज प्रोग्राम करता हो. सो आमचे कडेन स्कीम जी आहा ती एक आहा ती गृह आधार स्कीम. सो बेजिकली आयज आमकां चडश्यो इन्क्वायरी आहा त्यो लायफ सर्टिफिकेटीच्यो, ज्यो लायफ सर्टिफिकेट म्हणजे तेंची गृह आधार आसा तांकां एवरी इयर लायफ सर्टिफिकेट सबमीट करची पडटा. सो त्यो चड आनी इनकम सर्टिफिकेट तेज्या बरोबर. सो ही स्कीमीचे चडशे जे आयज येयले आमकां इन्क्वायरी त्योच आसा गृह आधाराच्यो. तांकां जे पळय डॉक्युमेंट्स कितें जाय तेंचे सगळे क्वेरी रिजॉल्व केले आमी आतां जितल्यो जाता तितल्यो. दुसरी स्कीम आसा ती लाडली लक्ष्मी स्कीम. सो लाडली लक्ष्मी स्कीम आफ्टर आमचे लग्न जालें न्हू की सेकेंड मॅरेज रजिस्ट्रेशन जालें की विदीन 6 months रजिस्टर करपाक जाय. तिसरी जी स्कीम आसा ती आमची ममता स्कीम आसा. ही स्कीम 2 भुरग्यांक दिता, ती बी फक्त 2 चेडवां जालीं. फर्स्ट डिलिव्हरीक चेडूं जालें आनी सेकेंड डिलिव्हरीक चेडूं जालें जाल्यार गोवा गव्हर्मेंटा कडसून 10,000चे बेनिफीट मेळटा. तर नेक्स्ट जी स्कीम आसा ती आमची PMMVY म्हणजे प्रायम मिनिस्टर मातृवंदना योजना. ही जी स्कीम आसा ती फर्स्ट टायम जेन्ना प्रेग्नंट जाता तेन्ना 5,000 मेळटा. ही सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्कीम. आनी सेकेंड टायम जर डिलिव्हरी जावन चेडूं जालें जाल्यार 6,000 मेळटा. सो ही बी 2 फावटी मेळटा. मागीर नेक्स्ट जी स्कीम आसा ती आमची स्वावलंबन स्कीम जी सेल्फ हेल्प ग्रूप तयार करता. सो हे सेल्फ हेल्प ग्रूप तयार करपाक आमकां 20 मेंबर जाय. 20 बायलांचे जो ग्रूप आसता त्या ग्रुपाक एवरी इयर 30,000चे बेनिफीट मेळटा. 20,000 तांकां आपलो कितें बिझनस स्टार्ट करतले जाल्यार आनी 10,000 जे आहा ते 5,000 तांकां ट्रेनींग घेवपाक लागून तांकां कोण रिसोर्स पर्सन जावं ट्रेनिंगाक जाल्यार ताका आनी 5,000 तांकां मटिरियल हाडपाक ट्रेनिंगाचे अशें मेळोन 30,000 दिता. आनी जी 6 जी स्कीम आहा ती आमची ICDS स्कीम जी पोषण अभियान म्हणून तेज्या अंडर आसा. ही सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्कीम आसा आनी हेच्या अंडर आमी आमच्यो आंगणवाडी रन करता. सो ज्यो आमच्यो बायलो प्रेग्नंट लॅक्टेटींग आनी जी भुरगीं 6 वर्सांची पर्यंत आहा तांकां बेनिफिट्स दिता. सो हे जाले आमचे सगळ्यो स्किमी. हेचे प्रोग्राम आमी मोयरा हांगासर मोयरा पंचायतीन आसा तेन्ना हांगासर आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो बायलांक, चड करून बायलांक कडसून. जेंचे गृह आधार प्रॉब्लम आहा ते आमी हांगासर सॉल्व केले. तशेंच आमचे लाडली लक्ष्मी खातीर चेडवां खातीर जी जेन्ना लग्न जाता आनी जेन्ना तूं एप्लाय करता सेकेंड टायम जाल्यार ते खातीर आमी लाडली लक्ष्मी खातीर बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. तांकां आमी फॉर्मां दिलीं जावं गृह आधार फॉर्म, लायफ सर्टिफिकेट दिलें. आनी तें एक बरें जालें आमकां की हांगासर गॅजेटेड ऑफिसर तेणी लायफ सर्टिफिकेट समथींग तांकां सायन मारून दिली. एक बरो हांगासर रिस्पॉन्स पंचायतीन आमकां बरें रिस्पॉन्स दिलो हांगासर. थँक्यू वेरी मच फॉर द पंचायत ऑल्सो. थँक्यू वेरी मच फॉर द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. थँक्यू वेरी मच.